Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. काल जी घटना घडली तेच्या खातीर हांवें पुराय चवकशी केली आमच्या कदंबाचो एमडी कडून आनी त्याच प्रमाणे आमकां एक फॉरेस्टाचें एक लेटर येयलां. तेजेर तेणी डिटेल बरयलां की कदंबाचे जे कांय स्टाफ जे तेंच्यांनी violation of section 27, 30, 31 and 32 of the Wild Life Act 1972 in offence of illegal entry into Netravali Wildlife Sanctuary, carrying of injurious substances causing fire and possession of ammunition. जे स जाण आहा ते वायल्ड लायफ सँच्युरी भितरूच रावता आनी तेणी बाकीचे 10 जाण आसले, तांकां घेवन तेंच्यांनी पिकनीक करपाक तेंच्यांनी गेल्ले ते. आनी पिकनीक करतना तेंच्यांनी मटन, चिकन, नुस्तें अशें फ्राय करपाक व्हेल्लें आनी थंय तेंच्यांनी तो थंय उजो घालून ते शिजोवपाक सोदताले. सो फॉरेस्ट एक्टा प्रमाणे ते उजो घालपाक जायना, एंट्री करपाक परमिशन घेवचें पडटा. ह्या अंडर तेंचेर सेक्शन लावन तांकां काल तेंचेर कंप्लेन जाल्या आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फुडली कारवाय तेंचेर करतलेच. पूण आयज ते सकाळ फुडें ड्युटीक जॉयन बी जाल्या मडगांव डेपोन. सो हांव मडगांव डेपोचो इन्चार्ज ताका विचारल्या बरोबर तेणी सांगलां की सदां भशेन ते ड्युटीचेर जॉयन जाल्या, काल तांकां सुटी आसलेली. सो आता तेंचेर एक्शन हे कायद्या प्रमाणे फॉरेस्ट ऑफिसराची कितें आहा तेंचे त्या कायद्या प्रमाणे एक्शन घेतले.